Sacramenta Katia Ya Bidara Raula Erasnara Bapa Chakuara Somes Ubantale Kalsa Amchi भेटता गायना स्वथी सक्रामेंता स्वथी सक्रामेंता स्वथी सक्रामेंता आमकां बासाव रावला तुची देस कसा आमची दुःख पुसता तुझे सरशीं धांवून येता आमची कनबेसाराय सांगता स्वथी सक्रामेंता स्वरी सक्रामेंता स्वती सक्रामेंता देखो रूप उंड्याचे पूण भावार्थ्या दिसचे मुख मळ देवाचे फांकय किंतुच्या सारख्याचे आमची जिणे संतोषांचे स्वदी Sacramenta. स्वदी Sacramenta. मोगान बाबान आनी भयणीनो, देव बरी सांज दिवन तुमकां सुमेस्तां म्हणटा आनी परत जेजूच्या नांवान तुमकां हर एकल्याकी ह्या आराधनान भागीदार जावं हांव स्वागत म्हणटा. आमचो सोमी जेजू क्रिस्त ह्या सक्रामेंतांत खरोच आजर आसा. आमकां हर एकल्याकी तो राखून आसा. त्या जेजू सांगता थोडो वेळ करसूनच्याक परत आज आमी हांगासर आसा, ह्या सक्रामेंता मुखार आमी आसा. आमची काळजां उपकारी मनान भरल्यांत, आमची काळजां दादोसपणान भरल्यांत, आमची काळजां मनां संतोसान भरल्यांत. कित्याक सुमी हर एक घडी हर एक दीस आमचे संगी आसून आमचें जिवीत चलोवन व्हरता, आमकां हर एकल्याक बरें करता. फाटल्या सगळ्या हप्त्यांत आमची जतन केल्या, आमचो मोग केला, आमकां सांबाळ्ळा, आमकां सांगात दिला आनी आज परत ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आमचे खातीर खरोच हाजर आसा. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, भावार्थाची दिश्ट ह्या साक्रामेंताचेर आमी घालया. आमच्या दोळ्यांक केवल अध्याय 9 वाक्य 1 आनी 2 वाचलें जाल्यार थंयसर इजाया प्रवादी म्हणटा, काळोखांत चलतल्या लोकांक एक उजवाड दिश्टीक पडलो, मरणाचे सावळेच्या देशांत रावतेल्यांचेर एक उजवाड पांगलो. सगळ्या मनशा कुळाक उजवाड पांगोवंक, सगळ्या मनशाच्या जिवितांक, राष्ट्रांचेर उजवाड पांगोवंक देव मनीस जालो आनी जेजू राय ह्या संवसाराक देंवोन आयलो. मनशा कुळा सांगाता रावच्याक, मनशा कुळा सांगाता जियोवच्याक, मनशाची सोडवण करच्याक, मनशाची सेवा करच्याक, आपणाचें जिवीत मनशा कुळा खातीर जोरोवच्या खातीर ह्या संवसाराक तो देंवोन आयिल्लो. आमचो राय, आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसा. जेजूक ताच्या मिसावाच्या निमाणे घडये धरून कैद करून पिलाता वजीर उबो केल्ल्या वेळार जुवांव सोवांजेल अध्याय 18 वाक्याने वाक्य 30 आनी 7 आमी वाचता. पिलातान जेजूक विचारलें एक सवाल, तशें जाल्यार तूं राय? विचारलें पिलातान. आनी तवळ जेजून जाप दिवन म्हळें, हांव राय म्हणून तुवेंच म्हळें, सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम, ह्या पासत हांव जल्माल्लो, ह्या पासत संवसाराक हांव आयिल्लो. पिलातान विचारलेल्या वेळार तर तूं राय? आनी जेजू म्हणटा तें तुवेंच सांगलें. जेजू खरोच राय. कुर्साचेर ती उतरां बरोवन घाल्लीं, जेजू जुदेवांचो राय. आनी वस्तू राय जेजू क्रिस्त आमचे मुखार आसा. सताक रुजवात दिल्लो राय, सता खातीर आपणाचें जिवीत समर्पण केल्लो राय ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आमचे सांगात आसा. हो राय आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमच्या सांगाता रावन आमचें जिवीत चलोवन व्हरता. तर मोगाळ बाबन आनी भयणीनो, एक घडीभर आमच्या दोळ्यां मिदांपया. ह्या रायाची परजा जावन ह्या राया मुखार आमी आसा. आमचे खातीर ह्या संवसाराक आयिल्लो देव मनीस जाल्लो राय आमचे समकार आसा. एक घडी बरो ह्या रायाच्या पांयान तळा ताची एक प्रमाणीक परजा जावन सांबावलान सांगल्या प्रमाणे आमी ताचे नागरीक, ताची परजा जावन आज ह्या सोमया मुखार आमी आसा. आमकां एक घडी बरो ह्या रायाच्या पांयान तळा समर्पण करया. ताचें रायपण आजारपण आमी वळखून घेवया. ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आमचें जिवीत ताका समर्पण करया. आमच्या जिविताचेर ताणें राजवटकी चलोवंक जाय, आमी न्हय. आमच्या जिविताचो राय तो, ताची पदवी आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या परिसरांत, आमच्या समाजेंत, आमच्या पवित्र सभेंत राज करूंक जाय. ताची पदवी, तसो अधिकार, तसो मान आनी वैभव हो आसूंक जाय. ते देखून आमकां त्या रायाच्या पांयां तळा आमी समर्पण करया. त्या रायान आमकां केल्लें बरेंपण आमी वळखून घेवया. आमचो राय आमची सेवा करचो राय, आमची जतन करचो राय, आमचे सांगात आसचो राय, आमकां हरी एकल्याक सांबाळचो राय. तर ह्या रायाक आमी अर्गां दिवया, तसो उपकार आमी आठोवया. आमचें जिवीत चलोवन व्हेल्ल्याक ताका काळजान तावन आमी thank you म्हणया. एक राय जावन आमचें जिवीत चलोवन व्हरता, आमच्या जिवितांत राजवटकी तो चलयता. आमकां बरेंपण करचें एकच ताचें काम जावन आसा, आमकां बरेंपण करचें. तर ह्या रायाक आमी अर्गां दिवया, ह्या रायाची स्तुती आमी गावया, ह्या रायाक आमी नमान करया आनी गावया गीत अर्गां दितलो सोमया अर्गां दितलो. हें गीत गावन ह्या रायाची स्तुती करून ह्या रायाक अर्गां ओगळाप आमी दिवया. अर्गां दितलो सोमया अर्गां दितलो, सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. अर्गां दितलो सोमया अर्गां दितलो, सगळे म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. तुका करतलो, काळजान तुका घेतलो, तुका स्वागत करतलो, काळजान तुका घेतलो, तुजो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सोमिया, अर्गां दितलो, सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. आमचो राय आमचो हात धरून आमचे मेटां काडचो, सदांच आमच्या सांगाता रावचो, आमचो मोग करचो, आमच्या सांगाता समजोवचो, आमच्या वंटाचेर ताची स्तुती गाजोवंक जाय, आमच्या वंटाचेर ताचें नांव आसूंक जाय, आमी त्या नांवाक उलो मारूंक जाय. तर त्या सोमयाक आमी अर्गां दिवया, आमच्या बगलेक रावन आमचें जिवीत चलोवन येयल्ल्या खातीर तसो उपकार आमी आठोवया. तुज्या हाताक धरून म्हजें मेट काडटलो, तुजें नांव सदांच म्हज्या वोंठार गाजतलो, तुज्या हाताक धरून म्हजें मेट काडटलो, तुजें नांव सदांच म्हज्या वोंठार गाजतलो, तुजो मोग करतलो, तुज्या बळान चलतलो, तुजो मोग करतलो, तुज्या बळान चलतलो, आब्बा बापा म्हणून तुका उलो मारतलो आनी अर्गां दितलो सोमिया, अर्गां दितलो, सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो, अर्गां दितलो सोमिया, अर्गां दितलो, सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. हर एक आमच्या गरजांक पावता, हर एक घडी आमच्या बगलेक रावता. आमच्या जिवितांत आमी पातकाक पडटना, आमी आदनोन पडटना आमचे हात धरून उखलून आमकां चलोवचो, आमचे पातकी जिवीत सांडोवंक आमकां आदार दिवचो. तसो सोमी आमचो राय ह्या सक्रामेंतांत आसा. ह्या रायाक आमी मान करया, ह्या रायाक आमी अर्दान करया, ह्या रायाक आमी स्तुती करया. हरेक म्हज्या गरजांक तुज्या पांयांक पडटलो, उपकार मेळटाच तुका हांव अर्गां दितलो, हरेक म्हज्या गरजांक तुज्या पांयांक पडटलो, उपकार मेळटाच तुका हांव अर्गां दितलो, पातकांत हांव पडटना जेजू म्हणून रडटलो, पातकांत हांव पडटना जेजू म्हणून रडटलो, पातकी जिणी सांडूंक तुजो आदर मागतलो आनी अर्गां दितलो सोमिया, अर्गां दितलो, सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो, अर्गां दितलो सोमिया, अर्गां दितलो, सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. Hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जीनीब आशा ही मुझी सौम्या सावका तुझे बोरी गुरुजीनी तुका सदां मानवोची काळीज मोचे तुज्या काळजांत एक सावदी सोमिया, मोचे मोग तुज्या मोणांत एक जावंदी, म्हजी मेटां तुज्या मेटांनी एक सावंदी, म्हजी जिणी तुका अर्गां की सावंदी, काळीज मोचे तुज्या काळजांत एक सावंदी सोमिया, मोचे मोग तुज्या मोणांत एक सावंदी. मोगाळ बाबान आनी भयणीनो, जेजू रायाच्या जिविताचेर आमी नदर घालून नियाळ करनासा. जेजू रायाचेर आमी नदर घालतना आज तीन संगती ह्या राया विशीं नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. पयली संगत जावन आसा आमचो राय जेजू राय वैभवान भरलेलो राय. दुसरी संगत जावन आसा आमचो राय जेजू अधिकारान भरलेलो राय जावन आसा. आनी तिसरी संगत आमचो राय जेजू राय सेवेन सेवेच्या मनोभावान भरलेलो राय जावन आसा. पयली संगत हांवें सांगली आमचो राय वैभवान भरलेलो राय जावन आसा. आजकाल आमचे बाबारी राय राणयो आमकां पळोवंक मेळनात, पूण चरित्रेचेर आमी नदर घाली जाल्यार आमी चरित्र्या इस्कोलांत शिकल्या आनी ह्या चरित्रेचेर नदर घालतना एक राय म्हणटा आसतना आमच्या मतीक कसलें चित्रण येता. एक राय म्हणटना रायाच्या माथ्यार एक कुरोव, जळजळीत मुस्तायकी, फाटार बसून अधिकारान राज चलोवचें, भोंवती ताच्या सेवाक, रावळेरांत रियोवचो, रावळेरांत जियोवचो आनी ताचें म्हणलें सैन सैनीक अधिकारी जायते जण ताच्या बाबारी आसतात. आनी त्या देखून ह्या रायाचो वैभव, ह्या रायाची पदवी, ह्या रायाचो मान आमी पळयता. असल्या वैभवान संवसारी राय बरयल्ले आनी बरोवन आसले. पूण आमी जुआंव सोवांजेल अध्याय 18 वाक्य 30 आनी 6 हांगासर नदर घाली जाल्यार जेजू राय कसलो राय कसलो वैभव तसो जेजू राय थंयसर स्पश्ट करता. जेजू म्हणटा म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार जुदेवांच्या हातांत हांवें पडनाशें म्हजें पाटलावदार जुस्ते आसले, पूण म्हजें राज हांगाचें न्हय. त्या देखून जेजूचो वैभव संवसाराचो वैभव न्हय, जेजूचें राज संवसाराचें राज न्हय. असलें राज बांदूंक तो येवना. जावंक पुरो त्या वेळार जेजू ह्या संवसारांत ताचें मिसांव काम सुरवात केल्ल्या सुरेर जावंक पुरो ताचें आपोस्तल, जावंक पुरो सबाजन आशेवन आसले जेजू असलो एक वैभवीत राय जातलो, प्रत्येक जावन रोमागारांक सोलवयतलो आनी त्या मारिपात आमकां बाचावी सोडवून दिवंक शकतलो सबाजनांची आशा आसली. पूण जेजू स्पश्ट करता हांव असलो राय न्हय, असलो संवसारी वैभवान भरिल्लो राय न्हय आनी म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय म्हणलें जेजू स्पश्ट करता. तर आमचो राय कसल्या वैभवान भरिल्लो राय, आमच्या रायाचेर आमी नदर घाली जाल्यार पवित्र पुस्तकान आमी वाचता आमच्या रायाच्या माथ्यार दवरिल्लो कुरोव कांट्याचो कुरोव जावन आसलो. ताणें न्हेसल्ली मुस्तायकी रक्तान भिजल्ली आनी रक्तान भिजोवन परजळची मुस्तायकी तो न्हेसल्लो आनी ताच्या कुडीचेर गाय आसले आनी ताचे पाटलावदारी ताचें म्हणलें सीस आसले. आमच्या राय रावळेरांत जियेल्लो राय न्हय जेजू राय, ताचें राय ताचें रावळेर लोकांचीं घरां, ताचें रावळेर वाट वा खंयसर गेलो तें ताचें रावळेर. आनी त्या देखून तूं जेजून म्हणलें कोल्यांक माटी आसात, सुकण्यांक गोंटेर आसात, मनशा पुताक मातें तेंकूंक सयत सुवात ना म्हणली. खंयसर गेलो तें ताचो रावळेर, ती सुवात ताचें रावळेर आनी थंयसर तो रावलो. मुगाळ भवन आनी भयणीनो, तर जेजूचो वैभव कसलो, जेजूचो वैभव आमी आयकला पळयला. जेजूच्या रुपांतरपणाचें घडीत आज आमच्या दोळ्या मुखार हाडिल्लें जाल्यार जेजू त्या पर्वताक सोडून गेल्लो आनी थंयसर सिसा मुखार तो रुपांतर जालो आनी ताची मुस्तायकी जलजलीत परजलतेली. खंयच्याय दोनकारान तितली धवी करूंक सोबीत करूंक साध्य नातल्ली तितल्या सडीत धव्यापणान ती मुस्तायकी परजलतेली आनी ताचें वैभव त्या सिसांनी थंयसर देखुल्लो जावन आसा. मुगाळ भवन आनी भयणीनो, जेजूचो वैभव कसलो, जेजूचो वैभव ताच्या बापाच्या आजारपणांत आसचो, बापाची खुशी करची. आनी त्या देखून केन्ना पुरो पवित्र पुस्तक म्हणटा जेजू बापा सरशी मागण्यांत वेळ करचेता आनी त्या पर्वतांत देंवून येतना वरे विंगड सुवातेत येतना ताचें मुखामळ परजलतेलें परजलतेलें. ताचें जिवीत परजळटलें. कित्याक पयिल्लें ताचो वैभव जावन आसा सर्गीचो बाप. आमी आयकलें आमच्या भावान देवाचें उतार वांटून घेता आसतना, जर तर आमचीं पाळां त्या मातयेंत बऱ्या सुवातेर रोमल्यार मात्र बरो फळ दिवंक शकता, आमचें जिवीत परजळोवंक शकता. त्या देखून जेजूची पाळां त्या बापाच्या मोगांत, बापाच्या सांगातपणांत, बापाच्या सक्तेंत रोंबल्ली आनी त्या देखून तो परजळटलो. ताचो वैभव त्या सिसांनी थंयसर अनुभव केलो आनी ताच्या जिवितांत असलो वैभव साबार फावटी आमकां पळोवंक मेळ्ळो. त्या देखून जेजूचो वैभव भायलो वैभव न्ही, एक्सटर्नल शायनींग वा एक्सटर्नल ब्युटी न्ही, भायली सोबाय न्ही, पूण जेजूची सोबाय, जेजूचो वैभव अंतरीक जावन आसलो. तो संबंद बापा लागीं आनी एकामेका लागीं आसलो तो संबंद आनी त्या संबंदान तो परजळटलो, तो वैभव तासो जावन आसलो. तर मोगाळ बाबान आनी भयणीनो, त्याच वैभवान बरयलेल्या त्या राया मुखार आमी आसा. आज आमी आमकां तो विचारूंक जाय, तर म्हजो वैभव कसलो? केवल कुडीक बरी बरी सोबीत सोबीत मुस्तायकी न्हेसोन, मोलादीक निस्तायकी मुस्तायकी न्हेसोन, बऱ्या भांगरांनी शिंगारांनी नेटोवन म्हजी कूड, म्हजो वैभव हो, म्हजी सोबाय ही, हें आमी दाखोवचें गी? वा म्हजो वैभव अंतरीक वैभव गी? म्हजो वैभव सुमयाच्या त्या आजरपणाचो, म्हजी पाळां, म्हज्या जिविताची पाळां त्या सुमयाच्या मोगांत, सुमयाच्या एकवटांत, सुमयाच्या आजरपणांत रोंबोवन म्हजें जिवीत परजळटा गे? आज आमी आमकां तो विचारूंक जाय. तर मोगाच्या भावा आनी भयणी, एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. वैभवान भरलेल्या त्या राया मुखार, त्या सक्ते मुखार आमी आसा. कसलो वैभव आमी आशेवन आसा? म्हजें जिवीत शायनींग जाय जाय, म्हजें जिवीत परजळा जाय, म्हजें जिवीत हेरांक पसंद जाय जाय, सोबीत दिसा जाय. त्या देखून आमी भायल्यान बरी बरी मुस्तायकी न्हेसोन मेकअप करून आमी सोबोवंक प्रयत्न करता गी? वा अंतरीक तरान म्हजें जिवीत वैभवान बरोवंक, सोबायन बरोवंक, तें परजळोवंक आमी प्रयत्न करनासा गी? आज आमी आमकां विचारया मोगाचें न्हू, जर तर म्हजी आनी तुजी पाळां त्या सुमया थंय रोमली जाल्यार, सुमी म्हणल्यार त्या सोबीत मातयेंत रोमली जाल्यार आमचें जिवीत परजळटलें, आमचें जिवीत वैभवान भरतलें. त्या देखून सुमयान म्हणल्या बरी म्हजी खुशी न्ही बघा तुजी खुशी, बापाची खुशी ताची खुशी जावन आसली. तो ताची खुशी करूंक ह्या संवसारांत आयिल्लो न्ही, बापाची खुशी करचेंत म्हजें दादोसपण म्हणालो. बापाक ताणें पयलो जागो दिलो. तर मोगाच्या बाबा आनी भयणी, आमचें जिवीत वैभवान बरा जाय जाल्यार, जेजू सारकें आमचें जिवीत वैभवाचें परजळाचें जाल्यार आमचीं पाळां त्या सुमया थंय रोमोवंक जाय, सुमया थंय आमी एकवटूंक जाय. आमचो कुरोव, आमचो वैभव आमच्या जिवितांत सुमी जावन आसा. त्या सुमया तावन आज आमी त्या राया तावन आमी शिका जाय जाल्लें एक लिसावन तें जावन आसा. मोगाच्या भावा आनी भयणी, भायली सोबाय न्ही, संवसारी सोबाय न्ही, वस्तूंची भांगराची सोबाय न्ही, ती तात्कालीक थोड्या दिसांची, थोड्या तेंपाची, पूण नीज सोबाय सुमी आमच्या जिविताक वैभव दिवंक शकता, शाश्वीत सोबायन आमकां बरोवंक शकता. त्या देखून आमच्या जिवितान आमी मागण्या केल्ल्या वेळार, मागण्यार आशिल्ल्या वेळार, सुमयाच्या आजारपणांत वेळ करशिल्ल्या वेळार आमच्या तोंडाचेर आमच्या जिवितान परजळतो तो वैभव खंयच्याय सक्तेन, खंयच्याय वस्तूंनी, खंयच्याय भांगरांनी दिवंक शकनातली सोबाय वैभव आमी अनुभव करूंक शकता. मोगाच्या भावा आनी भयणी, त्याच वैभवान भरलेल्या सुमया मुखार आमी आसा. जर तर जेजू म्हजे थंय आनी हांव जेजू थंय आसा जाल्यार म्हजें जिवीत वैभवान भरता, म्हजें जिवीत परजळता, म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत कांयच उणेपण पडचें ना. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, हांव जेजू थंय आनी जेजू म्हजे थंय आसा जंय आसल्यार सगळें आमचें जिवीत वैभवान भरता, रायपणान भरता. ताचें की ओडू मान वगळाप आमच्या जिवितांत दुसरें ना. तर त्या रायाक मान करतना गवया गीत जेजू म्हजे थंय हांव जेजू थंय, जेजू म्हजे थंय आसोन दी, हांव जेजू थंय एकवटोन दी, म्हजी पाळां ताचेर रोमोन दी आनी त्या मारिपान म्हजो वैभव परजळोन दी म्हणून त्या सोमया कडेन आमी मागून गावया गीत. मुजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय, जियेना हांव ताचे भिणें. मोग तुजो पुरो सोम्या, मोग तुजो पुरो, इश्ट लेकून जीव दिल्लो, मोग तुजो पुरो. सुम्याचो मोग आमकां पुरो. वय आकासोरो सोम्या, वय आकासोरो, मोग काळजाक पेटोवन आसो, ससान पासोन उरो. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, सुम्याचो मोग आमकां पुरो. आमचे पासून जीव दिल्लो तो मोग आमकां पुरो. आनी तो मोग आसा जाल्यार आमच्या जिवितान कांय उणें ना. जर तर ह्या मोगांत म्हजी पाळां रोमली जाल्यार म्हज्या जिवितांत संवसारी वस्तू, संवसारी संगती म्हजें जिवीत परजळूंक म्हाका गरज ना. सुम्याची सकत, सुम्याची कृपा म्हाका पुरो. त्या देखून हो जेजू म्हजो राय, तो म्हजें दायज, तो म्हाका जाय, तो म्हजें सर्वस्व, ताचे विणें आमकां जिवीत ना. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, जेजू म्हजो राय आनी तोच म्हजें दायज, आनी म्हाका ना कांय उणें. जेजू म्हजें खाण आनी तोच म्हजें त्राण, जियेना हांव ताचे भिणें. मोग तुजो पुरो सोम्या, मोग तुजो पुरो, इश्ट लेकून जीव दिल्लो, मोग तुजो पुरो. खंय आकासोरो सोम्या, खंय आकासोरो, मोग काळजांत पेटोवन आसो, ससान पासोन उरो. एम्मौसाच्या वाटेर ते सिसांनी त्या घरांत उंडो मोरच्या पयलें तो काळोख जावन जेजू सांगता समकोन वेताना ते जेजू लागीं म्हणली उतरां, आमचे सांगता राव सुमया, आमचे सांगता राव. आज आमी ते सिसांची उतरां आमची गन घेवया. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, जेजू म्हजे थंय आनी हांव जेजू थंय आसा जाल्यार आमच्या जिवितान कांय उणें पडना. तेन्ना त्या जेजूक आमी सांगया, म्हजे थंय राव सुमया जेजू, म्हजे थंय राव सुमया जेजू, म्हज्या जिवितांत तुजी राज पदवी सलय सोम्या, म्हजें जिवीत तुजें, तूं म्हज्या जिविताचो राय तुंसू सोम्या, म्हजे सांगता राव सोम्या, म्हजे सांगता राव सोम्या. त्या जेजूक आमी उलो मारया, त्या जेजूक आमचें जिवीत आमी समर्पण करया, आमचें सांगता रावोंक ते जेजूक एक घडी भर आमी आपोवया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाळ भवन आनी भयणीनो, दुसरो विशय आमी सांगलें, आमचो राय अधिकारान भरलेलो राय जावन आसा. एका संवसारी रायाचेर आमी नदर घाली जाल्यार त्या रायाक ताच्या राजांत संपूर्ण अधिकार आसा. ताचें उतार ताच्या राजांत निमाणें, तें उतार कोणूय मिकोवंक ना. जंय ते विरोधपण त्या राजान ताका आसा जाल्यार ताची तुरोलो ताणें जाय जाल्ल्या प्रमाणे चलता आनी तो खंडीत थंय राजवटगे चलयता. ताच्या वैरींक दुस्मनाक तो नाश करता, कित्याक तो राय अधिकारान भरलेलो. तर आमच्या सोम्याचो अधिकार कसलो, ह्या रायाचो अधिकार कसलो? जेजू संवसार येवच्या पयलेंत इजाया प्रवाद्यान प्रवाद केल्लीं उतरां परात इजाया प्रवाद्याचें पुस्तक अध्याय 9 वाक्य 5 म्हणटा, एक बाळोक आमकां जल्माला, एक पूत आमकां दिला, ताच्या खांदार अधिकार घाला आनी ताका हें नांव दवरलां, विस्मीत बूद दिनार, पदवेदार देव, सस्नीक बाप, शांतीचो कुवार. ताचो अधिकार वाडत वेतलो आनी ताच्या राजांत सदांकाल शांती वाचतली. ह्या रायाचो अधिकार ताच्या खांदार घाला, ताचो अधिकार वाडत वेतलो आनी ताच्या राजांत सदांकाल शांती आसतली म्हणलें हें देवाचें उतार आमकां समजूंक प्रयत्न करता. तशेंच सांत पावलान एफेस ग्राम बरयल्लें पत्र अध्याय 1 वाक्य 20 आनी 20 आनी 20 आनी 1 म्हणटा, येस पदवे वरवीं आपल्या पुताक ताणें मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो आनी सर्गराजान आपल्या उजव्याक सिंहासनार बसयला. सुमेस्त प्रधान्य आनी अधिकाऱ्यां, पदव्यो आनी प्रभुत्वां वयर क्रिस्त आपलें राज चलयता. ह्या संवसाराचें वा फुडल्या संवसाराचो खंयचेय पदवे प्रास ताची पदवी वर्ती जावन आसा. हे दोळ आसले आनी येवच्या कसल्या पदवी अधिकारां प्रास ताचो अधिकार, ताची पदवी ती वर्ती म्हणलें हें वाचप आमकां समजूंक प्रयत्न करता. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, ताचो अधिकार, ताची पदवी कसली जावन आसा, कसलो अधिकारान भरलेलो आमचो राय जावन आसलो. आमी सांगलें ताची शिकोवन आयकून लोक विस्मीत पावलो, हरिहरीनी ताच्या फाटल्यान येतलो आनी ते म्हणाले, हाका अधिकार खंय तावन आयला, कसली जानवाय खंय तावन हें ताका पुरो मेळ्ळां. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, जेजूचो अधिकार बापाचो, जेजूचो अधिकार सर्गीचो, ह्या संवसाराचो न्हय. ताका ह्या संवसाराक धाडटना त्या पदवेन अधिकारान ताका धाडिल्लो जावन आसा आनी ताचो अधिकार बरें करचो तसलो, बरें करूंक आनी बऱ्या करच्याक ताका सक्तेन भरलेलो अधिकार ताका दिल्लो जावन आसा आनी असल्या अधिकारान ताका ह्या संवसारांत धाडलो. त्या देखून तो दानियल प्रवाद्यान जेजू विशांत देखलें दर्शन आदी मागात परगट केलें. अध्याय 7 वाक्य 13 आनी 14 अशें म्हणटा, मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तें हांवें देखलें. तो जाणट्यांशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो, ताका दिल्ली पदवी, मान, महिमा आनी रायपण. सगळ्या भासांचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सेवा करतली. ताची पदवी ससनाची पदवी, ती केदींच सोंपची ना आनी ताचे राजवडकेचो केदींच नाश जावचो ना. त्या देखून जेजून स्थापन केल्लें राज असलें राज आनी ताचो अधिकार मनशाच्या बरेपणा खातीर अधिकार आनी मनशाचें बरेपण. आनी त्या देखून हो राय खालतेपणान भरिल्लो राय, लोकांच्या बरेपणाक आशिल्लो राय जावन आसा. त्या देखून तूं जेजून म्हणलीं उतरां, येया तुमी म्हजे सशी आनी म्हजे तावन शिका, हांव जावन आसा खालत्या आनी बोळेपणाचो राय. जेजू थंय तो अधिकार पदवी म्हणटाना हंकार, गर्व, व्हडपण नातलें, खालतेपण ताचो कुरोव जावन आसलो. लोकांची सेवा ताची, लोकांचें बरेपण ताचें सेवा हें ताचो कायदो जावन आसलो वा ताची राजवडकी जावन आसली, बरें करची. आनी त्या देखून जेजू असली पदवी घेवन ह्या संवसारांत आयिल्लो. ताचें नांव, ताच्या नांवान देवसार पडले, ताच्या उतरांनी पिडेस्त अरी एकलो बरेपण जोडूंक लागले. कित्याक तसली अधिकार, तसलो पदवी ताचे तें आसलो. ताचें नांव उलो मारल्यार जायतें बरेपण घडटलें. जेजूच्या मरणा उपरांत धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकान अध्याय 3 आमी वाचता. पेद्रू आनी जुआंव त्या देवळाक वतना थोंटो त्या देवळाच्या बागलार बसून भीक मागून आसलो आनी पेद्रू आनी जुआंवा लागीं तो भीक मागतना पेद्रून म्हणलें उतरां, आमचे लागीं वा म्हजे लागीं रुपें वा भांगर ना, पूण जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, ताच्या नांवांत आसलो अधिकार, ताच्या नांवांत आसली महिमा पदवी. आनी त्या देखून तो म्हणटा, जेजूच्या नांवान हांव तुका सांगता, उठ आनी चल. जेजूचें नांव बरें करूंक शकता, जेजूचें नांव अधिकारान भरलेलें नांव, जेजूच्या नांवान सक्ते सक्तेन भरलेलें बरेंपण दिता तसलें. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आज जेजू राया लागीं आमी मागया. तो अधिकार पदवी घेवन ह्या संवसाराक आयिल्लो. ताणें राज बांदलें, पूण ताणें बांदिल्लें राज हेरांच्या बरेपणा खातीर, खालत्यापणान, खालत्या काळजाचो, बळ्या काळजाचो तो जावन आसलो. हंकार, वडपण, गर्व ताचे थंय नातलें मोगाचें न्हू, खालत्या स्वभाव आसो तो. ते देखून आमकांय आज तो उलो दिता ताचे तावन शिकच्या खातीर. तर एक घडी भर आमी दिंबी घालया, त्या जेजू कडेन आमी मागया, आमी तींच उतरां आमचे घन घेवया आनी त्या जेजू राया मुखार आमी आसा. तसो अधिकार कालत्यापणाचो, तसो अधिकार मनशापणाचो, ताचो अधिकार पेल्याच्या बरेपणाचो. तर आज असलीं लक्षणां आमच्या जिवितांत भरच्या खातीर, आमचें दिसपतें जिवीत आमी राय राणयो, कसल्यो राय राणयो? खालत्यापणाच्यो राय राणयो आमी जाय जय, आमी राय राणयो जाय जय, हेरांचें बरेपण आशेता तसलें राय राणयो आमी जावंक आशे जय, आमचें जिवीत तसलें जाय जय. तर आमी त्या जेजू राया कडेन मागया आनी म्हणया, तेंत मागणें 10 फावटी आमी सांगता, आमचे हात वयर करून आमी म्हणया, जेजून आमकां म्हणलें, येया आनी म्हज्या लागचें शिका, हांव जावन आसा खालत्या आनी बळ्या काळजाचो. तर आमी हात वयर करया, उबारया, त्या जेजू कडेन आमी मागया आमचें काळीज ताच्या काळजा सारकें खालतें आनी बळें करच्याक. तो तसलो अधिकारान भरलो राय. ते देखून आमचोय अधिकार खालतेपणाचो, आमचोय अधिकार ल्हानपणाचो, आमचोय अधिकार पेल्याच्या बरेपणा आशेवचो. तर आमचें मन काळीज असल्या खालतेपणान भर म्हूण सोमया कडेन आमी उलो मारया आनी सोमया कडेन आमी मागया. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज आमचें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या, कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, जेजूच्या काळजा सारकीं आमी जावन तें नांव उलो मारल्यार त्या नांवान असरिया अद्भुतां घडटात. पेद्रून आनी जुवावन त्या देवळाच्या दरवट्या लागीं जेजूच्या नांवान हांव तुका सांगता उठ आनी चल म्हळें. तें अजाप घडलें बरेंपण आमच्या जिवितांत ताच्या काळजा सारकें जावन आमी आमकां मेळिल्लो अधिकार सुमयाच्या नांवान चलयता जाल्यार आमच्या जिवितांत असरिया अद्भुतां घडटा. कित्याक तें नांव मोलादीक नांव, तें नांव सक्तेन भरलेलें नांव, तें नांव अधिकारान भरलेलें नांव. तर त्या नांवाक उलो मारया, आमचें जिवीत जेजूच्या काळजा सारकें जावं दी आनी त्या नांवान असरिया अद्भुतां आमच्या जिवितान आमच्या बोवारी आमच्या मुखांतरी घडोवच्यो घडोवन दीत म्हणून सोमयाचें नांव उलो मान आमी मागया. ताळयो आमी पेटया, त्या नांवाक आमी मान करया, त्या नांवाची सकत ह्या घडी आमी अनुभव करया. हें नांव उलो मारतना कोणें आमचे लागीं मागोवंक सांगलां, कोणा खातीर मागा जाय बगता, तांकां त्या नांवाच्या सक्तेक आमी समर्पण करून आमी मागया मोगाचें नांव. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान सैतान कांते लाभता. हालेलुया. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान सैतान सैत बोल धांवता. जेजूच्या नांवान रावच्या ओंकता, सांग कोण आमकां आडावंक शकता. जेजू जेजू जेजूच्या नांवान सैतानचें जावन आसा. जेजूच्या रक्तान, जेजूच्या रक्तान, जेजूच्या रक्तान सैतान कांते लाभता. हालेलुया. जेजूच्या रक्तान, जेजूच्या रक्तान सैतान सैत बोल धांवता. जेजूच्या रक्तान रावच्या ओंकता, सांग कोण आमकां आडावंक शकता. जेजू जेजू जेजूच्या रक्तान सैतानचें जावन आसा. जेजूच्या खुर्सान, जेजूच्या खुर्सान सैतान कांते लाभता. हालेलुया. जेजूच्या खुर्सान, जेजूच्या खुर्सान सैतान सैत बोल धांवता. जेजूच्या खुर्सान रावच्या ओंकता, सांग कोण आमकां आडावंक शकता. जेजू जेजू जेजूच्या खुर्सान सैतानचें जावन आसा. सैतानचें जावन आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मुखार भवन आनी भयणीनो, तिसरो विशय जेजू राय सेवेचो राय. ताची एकच उद्देश सेवा करचें. आमी पळयलां चरित्रेन राय रायाचें काम लोकांची सेवा करची, तांच्या गरजान पावचें, तांचो हुस्को दाखोवचो, तांकां भेट दिवची आनी तांकां बरें करचें. पूण चरित्रेचेर नदर घाली जाल्यार खंयचोय राय ताच्या लोकांक बरें करूंक सोदून गेल्लो ना. तांणी आशिल्लें लोकान ताचेर रावळ्या राखयचें वा ताच्या मनशा मुखांत कितें बरेंपण जाय जाय तें केल्लें. त्या लोकान आपणा लागीं येयचें, त्या लोकान आपणा लागीं मागाजय, त्या लोकान आपणें सांगिल्ल्या परी आसा जाय. तें संवसारी राय अधिकारान भरलेले राय आशिल्ले. पूण आमचो राय जेजू क्रिस्त आमकां कळीत आसा. ताणें म्हणलीं उतरां, हांव आयलां सेवा दिवंक, सेवा घेवंक न्हय. आपणाचें मिसांव आनी आपणाचें ध्येय सेवा दिवंक वा सेवा करूंक, हेरान तावन सेवा घेवंक न्हय. तेगून तो निमाण्या जेवणार आसतना आपणाच्या शिसांचे पांय तो धुता, तांच्या पांयांक पडटा, तांच्या पांयांचो उमो घेता आनी निमाणें म्हणटा तुमच्या सोमयान आनी मेस्त्रीन कितें केलें म्हूण तुमकां कळ्ळें मू? जर तर तुमच्या सोमयान आनी मेस्त्रीन पांय धुले जाल्यार तुमी तेंत करा, एकामेकाचे पांय धुया म्हणून जेजू सांगलें. जेजून घडुल्लो एकत येवकारिस्त आनी तो निमाणें सेवा करून लोकांक बरें करून निमाणें सेवा वा हो येवकारिस्त घडुल्लो. आनी त्या येवकारिस्ता वेळार ताणें म्हणलीं उतरां, हांवें तुमच्या सोमयान मिस्त्रीन जर तर पांय धुल्यात म्हळ्यार सगळें म्हज्या जिवितांत एकामेकाची सेवा केला, गरजांक पावलां, दुकां पुसल्यान जाल्यार तुमी तेंत करा म्हणलें जेजून ताच्या शिसांक आनी आमकां अरी एकल्याक ताच्या पाटलावदारांक मोगाचें न्हू. लोकां सांगाता तो रावलो, लोकां सांगाता तो भोंवलो, बुकेल्यांक ताणें वाडलें, रडटल्या सांगाता तो रडलो, पातक्यां सांगाता जेवलो आनी आपणाकच कोण निमाणें म्हूण आसा तो समाजेंत तांच्या सांगाता आपणाकच ताणें वळखून घेतलें, वळखून घेतलें. जुदेवांनी वा मुखेल्यांनी चिंतलें मेस्सिया सोडवंदर आमचे खातीर, पूण तांकां तो भेटलो ना, मेळ्ळो ना, कित्याक तांणी स्विकार केलो ना आनी त्या देखून तो मेळ्ळो त्या दुर्बळ्यांक, समाजेंत कीळ म्हूण लेखलेल्यांक आनी हर एकल्याची सेवा करीत तो मुखार गेलो. मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, एक घडीभर आमच्या दोळ्यां आमी धांपया परत. आमी क्रिस्तांवां पवित्र स्नानाच्या साक्रामेंता दिसा आमी सोमयाक न्हेसल्या, सोमयाची भुरगीं आमी जाल्या आनी आमची कावाच सेवा बरें करचें, एकामेकाच्या गरजांक पावचें. जर तर आमच्या मिस्त्रीन आनी सोमयान आमच्या रायान लोकांक सोदून गेलो, पातक्यां सांगाता आपणाक वळखून घेतलें, जेवलो, तांच्या सांगाता रावलो आनी हरी एकल्याक बरें करीत गेलो जाल्यार आमी त्या रायाची परजा, आमचे मिसांव तेंत सेवा, सेवा आमचें कावाच. खंयसर आमकां बरें करूंक अवकाश मेळटात ते आमी उपयोग करूंक जाय, हेरांच्या गरजांक आमी पावोवंक जाय, हेरांची दुकां आमी पुसूंक जाय. जावं आमच्या मागण्या द्वारे, जावं आमी तांकां भेट केल्ल्या वरवीं, जावं आमच्या तांकी प्रमाणे कुमो केल्ल्या वरवीं, आमी तांच्या गरजांक पावल्ल्या वरवीं आमी तांची दुकां पुसूंक शकता. तर मोगाच्या बाबा आनी भयणी, आज आमी त्या सोमया कडेन मागया, कित्याक निमाणें जर ती आमची जातेली ताचेर वंदोन हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें, हांव ताणेल्लो तुमी म्हाका पियोंक दिलें, हांव उक्तो आसलो तुमी म्हाका न्हेसोंक दिलें, हांव बंदेन आसलो तुमी म्हजी भेट केली. आमी कितें केलां? आमच्या रायान इतलें पुरो केलां आमचे खातीर, आज आमी ताचे खातीर यंत करूंक आसा. एक क्रिस्तांव जावन ताचें मिसांव आमी करूंक आसा, आमी मुंदरसूंक आसा. क्रिस्तांवां सेवेचीं मनशां, सेवा ना क्रिस्तांव जिविताक अर्थ ना. तर मोगाच्या भावांनी भयणी, परत आमी मागया आमची काळजां मनां सोमयाच्या काळजां मना सारकीं जावच्या, सेवेचो मनोभाव आमचे थंय रुता जावच्या खातीर आमचें जिवीत ह्या राय सारकें पेल्याच्या सेवेंत जोरोवच्याक आमी कृपा मागया. आमचें जिवीत त्या रायाच्या पांयांत आमी समर्पण करया मोगाचें न्हू. आमचें जिवीत ताका उक्तें आमी करया, आमचें जिवीत ताका उक्तें करया. एक जावं पुरो काणी वा आमकां नियाळाक एक ल्हान विशय असो, जेजू एक फावटी एका ग्रेस्त तरणाट्याच्या घरा गेलो खंय, वचून बागील ताणें बडयलें खंय, तरणाट्यान बागील उक्तें गेलें खंय, जेजूक मोगान स्विकार केलो खंय आनी जेजूक खावंक जेवंक दिलें खंय आनी जेजूक एका रुमांत आपोवन व्हरून त्या रुमा भितर ताका दवरलें खंय आनी जेजूक म्हळें खंय ताणें, तूं हांगात राव, म्हाका थोडी जबाबदारी आसा, थोडें काम आसा, हांव तें करून फाटीं येता. आनी त्या रुमाक लॉक करून तो भायर गेलो खंय. त्या दिसा येवना, दुसऱ्या दिसा फाटी आयलो. फाटी येताना त्या घराक सोरी गेल्ले आनी एका रुमांत आसल्ले वस्तू मोलादीक संगती सोरांनी सोरून व्हेल्ल्यो. आनी जेजूच्या रुमाचें बागील उक्तें करून हो तरणाटो भितर रिगतना जेजू रुमांत आसलो खंय. आनी जेजू लागीं तो म्हणालो खंय, तूं म्हज्या घरा आसलोय, म्हज्या घरांत चोरी जाला, म्हज्या घरांत इतलें मोलादीक आसलें सोर व्हेलां, तुवें कितें केलें? आनी तक्षणान जेजू म्हणालो खंय, तुवें म्हाका एका रुमांत मात्र पिचार केल्लोय, लॉक केल्लें, सगळ्या घराची जबाबदारी म्हाका दिवं नाय तुवें, म्हाका एका रुमा भितर मात्र व्हरून त्या रुमा भितर घालून म्हाका लॉक करून तूं गेल्लोय. जर तर म्हाका सगळ्या घराची जबाबदारी दिल्ली जाल्यार तुज्या घरांत चोरी जावंक हांव सोडतो ना. मोगाच्या भावांनी भयणी, आमी आमचें जिवीत तशेंच थोडे पडी आमचे जेजूक आमच्या जिवितान एक वांटो मात्र दिता, सगळें जिवीत दिना. खंयचोय एक कुडको म्हज्या जिवीत आसा म्हळ्यार सगळें आमचें जिवीत दिल्यार आमकां कश्टांचें, आमचें जिवीत परिवर्तन जायचें, आमचें जिवीत बदलाचें. त्या देखून खंयचे एका वांट्यार मात्र म्हज्या जिविताक जेजूक प्रवेश, थोड्यो संगती मात ताका सांगच्यो, थोड्यो संगती मात उलोवन सगळें जिवीत आमी जेजूक समर्पण करना. आनी त्या देखून आमच्या जिवितांत बरेंपण साबारपटी जायना. आमच्या जिवितांत तत्व राग, मुसर, हंकार, गर्व तेंत उरता. सगळें जिवीत समर्पण करना. ह्या दिसांनी आमी पळोवंक गेल्यार तरणी जोडी प्रत्येक जावन काजारी जाल्ली, काजारां मोडून उरता आसा साबार काजारी जिवितान फुट तरणाट्या हंकार, गर्व, इगो आमी म्हणटा. खालतें जावंक नाका, बगोवंक नाका, एकामेकाची सेवा एकामेकाच्या गरजांक पावोवंक नाका, म्हजोच अधिकार म्हजेंत सालाचे असलें जायत्यो संगती घडोवन आसात. तांच्या जिवितांत जेजूक जागो दिवना. तर मोगाच्या बाबा आनी भयणी, एक गडीभर आमी आतां परत दोळे दांपया, आमचें जिवीत जेजू मुखार आमी उक्तें करया. म्हज्या सगळ्या जिवितांत जेजूक हांवें प्रवेश दिला गी, म्हजें सगळें जिवीत हांवें जेजूक समर्पण केलां गी, वा म्हज्या जिविताचें एक कूड मात्र जेजू तूं हांगा आसल्यार पुरो, उरलें तुवें पळोवचें नाका, उरलें म्हज्या जिवितान प्रवेश जोरचो नाका, तूं हांगा मात्र राव. त्या देखून जी म्हज्या जिवितान कितें घडटा तें म्हाका कळीत ना साबार फावटी, तसली म्हजी परिस्थिती गी. मोगाच्या भाव आनी भयणी, ह्या घडये आमी पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारता, सोमया कडेन त्या पवित्र आत्म्याक आमच्या जिविताचेर ओतूंक आमी मागोवंक वेता. त्या देखून मोगाच्या भाव आनी भयणी, आमचें सगळें जिवीत त्या जेजूक उक्तें करया. म्हज्या जिविताच्या कोनशा कोनशाक त्या जेजूक आज आमी आपोवन व्हरया. मोगाचें न्हू, तो राय, हांव राय न्ही. त्या जेजूचो अधिकार म्हज्या सगळ्या जिवितांत, म्हज्या सगळ्या कुटुंबांत आसूंक जाय. म्हजो अधिकार न्ही, म्हजो अहंकार, गर्व न्ही, हांवें सांगल्या परी न्ही. म्हज्या घरा, म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या जिवितांत जेजू तो राय, ताची जी अधिकार, ताची पदवी, ताची राजवडकी चला जाय. ताणें सांगल्या प्रमाणे म्हजें जिवीत चलोवंक जाय. म्हज्या जिविताचें एक कूड मात्र न्ही, आमच्या घराचें एक कूड मात्र न्ही, आल्तरीचें वा आल्तर आसलें तें कूड मात्र न्ही, आमच्या जिविताचें सगळें घर, आमचें घर, आमचें सगळें कुटाम आज आमी ताका समर्पण करूंक जाय. सगळ्या संगतीन जेजून मेथेर जावंक जाय, जेजून आमच्या सांगात आसूंक जाय. तवळ आमच्या जिवितान, आमच्या कुटुंबान, आमच्या समाजेन बरेंपण घडटलें. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, त्या देखून आज सगळें आमचें जिवीत जेजू मुखार आमी उक्तें करया. जेजूक आमच्या जिविताच्या, आमच्या घराच्या हर एका कोनशा कोनशाक म्हणल्यार आज आमी आपोवया. मोगाचें न्हू, आज आमी आपोवया. प्रत्येक जावन आमी शालोम प्रेयर पंगडाची आज आमी हांगासर आराधनान बगीदा जावन त्या सुमया मुखार आसा. प्रत्येक जावन आमी आमची कुटुंबां, आमचें जिवीत मात्र न्ही, ह्या आराधनान बगीदा जावच्या सक्कड भावा भयणी खातीर आमी मागया. आमचे लागीं येदो म्हणसर मागोवंक सांगिल्ल्या, मागा म्हूण विचारतल्या सक्कड भावनांचो आमी उडास काडया, तांचे खातीर आमी मागया. सक्कड कुटुंबां आज आमी सुमयाच्या पांयान तळा, जेजू रायाच्या पांयान तळा आमी हाडया. मोगाचें न्हू, प्रत्येक जावन कोणाच्या जिवितान जेजूची राजवडकी पदवी चलोवंक जाय तसल्यांच्या जिविता खातीर आमी मागया. प्रत्येक जावन तरणाट्या जोड्यांचे खाजरी जिवीत सुमयाच्या पांयान तळा आमी समर्पण करया. ह्या दिसांनी एक बेजाराय जायतीं काजारां तरणाट्यांची. तांच्या काजारी जिवितान फोटो समस्ये सबार जाणां आमचे लागीं मागोवंक विचारलां, मागोवंक सांगतात. आमी विशेश तरान मागया. एक जोडें परगांवांत आसा, तांचे मदें मस्त संगती सोमा वचनात, पूण त्या तरणाट्या काजारी जिवीत उरा जाय म्हणली आशा आसा. हर एक दीस फोन करून फादर मागा कांय म्हणी करा कितें करी जाय म्हूण विचारनासा. त्या जोड्या खातीर आज आमी विशेश तरान मागया. तशें तुमचे लागीं कोणें मागोवंक सांगलां त्या सक्कड जोड्यांचें एक तें हांव आज हांगासर आमचे लागीं आसा. विजय फिरगजेक लग्न जाल्लें, फर्स्ट इयर बी कॉम शिकचें चलयेक आतां मानसीक तरान तें कश्ट जाता. ताच्या जिवितांत राग जिद्द मोसोर कन्न सबार पटी आपणाचें जिवीत मरोंक तें व्हरता. ह्या निमती आवय टेन्शनाक वळख जावन तिची भलायकी बिगडल्या. त्या देखून ह्या कुटुंबा खातीर आज आमी विशेश तरान मागया. प्रत्येक जावन ह्या चलयेच्या जिवितांत कुडींत सुमयाची पदवी राज करच्या खातीर, सुमयाचो अधिकार, जेजू रायाचो अधिकार राज करच्या खातीर आमी मागया. आनी सुमयाची सकत कृपा त्या चलयेच्या जिवितांत आसूं दी. ताचो राग जिद्द ताणें पयस जावच्या खातीर, कालतें जावच्या खातीर, ताचें जिवीत देवाचें मोलादीक देणें म्हणलें समजोवच्या खातीर सुमी ताका आपडून दी, सुमी ताका गूण करून दी म्हूण आमी मागया. तशेंच सबार कुटुंबां आमचे लागीं मागोवंक सांगलें, सगळ्यांक सुमयाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया. मोगाचें न्हू पवित्र आत्म्याक धाड तुज्या आत्म्याक म्हणून सुमयाक आमी उलो मारया. धाड तुज्या आत्म्याक आमच्या जिवितांत पयलें, म्हज्या जिविताच्या हर एका कोनशाक, म्हज्या जिविताचो हर एक कोनसो पवित्र करच्याक आपोरच्या खातीर धाड तुज्या आत्म्याक सोमया म्हणून आमी उलो मारया. हर एक म्हज्या जिविताचें कोनसो कोनसो सोमयाक हांवें उक्तो करच्याक, सोमयाची राजवटकी पदवी जावच्या खातीर आज आमी मागया. आमचें कुटाम, आमचें घर सोमयाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया. आमच्या घराच्या हर एका कोनसो कोनसो आज सोमयाच्या त्या आशिर्वादितांक आमी समर्पण करया. सोमयाच्या सत्येक समर्पण करया. त्या पवित्र आत्म्याक सोमी धाडून दी. त्या आमच्या घराच्या हर एका कोनसो कोनसो आमचो हर एक जागो कितें आसा तो पवित्र जावच्या खातीर सोमयेची सकत कृपा वालच्या खातीर आमी मागया. आमच्या कुटुंबांत कितें उणेपण आसा तें भरती जावच्याक हर एकल्याच्या जिवितांत, प्रत्येक जावन काजारी जोड्यांच्या जिवितांत सोमयाचे प्रवेश जोडच्या खातीर आमी मागया. मोगाचें न्हू कोणें आमचे लागीं मागोवंक आसा तांकां आमी सगळ्यां दिंबेर पडया, दिंबेर पडया. आमी पातयेनीन बावरतान मागया. सोमयाक असाध्य म्हणलें खंयचें ना. आज तशेंच आमी मागया. प्रत्येक जावन आत्तोर सान लॉरेसाक समर्पण केल्ले बासिलिका थंयसर थोडे समस्या आसात. ह्या दिसांनी कठीण समस्या सुरवात जाल्या ते सगळे शांतपणी मुक्त दवरच्या खातीर, संबंदीत जाल्यांची मनां सुमी उगडापेंक उजवाडोवच्या खातीर सुमेची सकत कृपा ह्या वर्स साबार वर्सां थंय वाडल्या. साम लॉरेस मारिपा तो पवित्र जागो, त्या जाग्याचें पवित्रपण उरच्या खातीर सुमेची सकत ह्या घडये त्या सुवातेर परजलच्या खातीर आज ती सुवात सुमेच्या पांयां तळ समर्पण करणी आमी विशेश तरान मागया. मोगाच्यानो आमच्या हात वयर घालया, I तूं हात वयर उबारया. सुमयाक आमी म्हणया, धाड तुज्या आत्म्याक ह्या सक्कड सुवातेनी. खंयची सुवात तुमी समर्पण करता सुमयाक, त्या सक्कड सुवातेनी सुमयाची सकत वालच्या, सुमयाची सकत परजलच्या त्या सुमयाचें नांव उलो मारया. मोगाच्यानो त्या सुमयाचें नांव, ते सक्तेन भरलेलें नांव, सुमयाच्या नांवा उलो मारा. काल जाणता सुमया म्हणून उलो मारा. सुमया त्या तुज्या पवित्र आत्म्या तुज्या सत्तेक धाड हर एका त्या कोनशा कोनशांक, म्हज्या जिविताच्या हर एकल्याच्या जिविताच्या कोनशाक म्हूण सुमया कडेन आमी मागया. सुमयेची सकत कृपा ह्या कडेन वळच्या खातीर आमी मागया. सुमया धाड तुज्या आत्म्याक, धाड तुज्या आत्म्याक हर एका सुवाते हर एका कोनशाक म्हूण त्या सुमया कडेन आमी मागया. मोगाच्यानो ह्या आराधनान भगिता जावच्या हर एका बाबा भयणीक आपोडच्या, परगांवांत आसल्ल्यांक, काम उगडावन घेतल्यांक, टेन्शनांत कश्टा दुखांत आसल्ल्यांक, पिडेशिडेंक ओळख जाल्या हर एका भावंडां खातीर ह्या घडये सुमयेची सकत पवित्र आत्म्याची कृपा ह्या सगळ्यांच्या जिवितान वालच्याक, त्या कोनशा कोनशा वालच्या खातीर मोगाच्या बाबा आनी भयणी ह्या घडये आमी मागया. मोगाच्यान मागया आमी. मोगाच्यान प्रामाणीकपणान सुमयेचे सत्तेक आमी मागया. सुमयेच्या नांवाक आमी उलो मारया. सुमयाक असाध्य म्हणलें खंयचेय ना. मोगाच्यान त्या सुमयाचेर पातयेन आमी मागया, मागया आमी. मोगाच्यान मागा. धाड तुझ्या आत्म्या, धाड तुझ्या Jesus, pour out your spirit. Jesus, Jesus, Jesus. सुमिया जेसू, तुझ्या नांवाक कोला सुमिया जेसू, सुमिया जेसू, तुजी पदवी, तुजी अधिकार, तुजो वैभव परजळीन सोम्या, तुजो वैभव, तुजो अधिकार परजळीन सोम्या. Pour out your spirit, Lord. Pour out your spirit, Lord. Touch, Lord. Touch, Lord. Touch, touch each and everyone. हर एकल्याक आपोड सोम्या. कोण ह्या आराधना मागीर जावं जावन आसा तांकां आनी तांच्या कुटुंबाक आपोड सोम्या, आपोड सोमा. Anoint, Lord. Anoint, Lord Jesus. We trust you, Lord. We trust you, Lord. Touch, Lord. Touch, Lord. Touch, Lord. Anoint Jesus. Heal, Lord. Heal. Heal, Lord. जेजू आपोड सोम्या, आपोड सोम्या. हर एकल्याक आपोड सोम्या. तांच्या घराच्या कोणशा कोणशा तुजी सकत, तुजी सावळी पडून सोम्या, आपोड सोम्या. ओ सोम्या, ओ सोम्या, तुझ्या पवित्र आत्म्या ओ सोम्या, ओ सोम्याची. Touch, Lord. Heal, Lord. Lord, Lord Jesus, आपोड सोम्या, आपोड सोम्या. अभिषेक सोम्या, अभिषेक सोम्या, अभिषेक सोम्या. त्या हरकोळ हात त्या पवित्र सुवातेर, त्या बवारी तुझी सकत वाळू दे सोम्या, तुझी सकत वाळून दे सोम्या. Pour out your spirit, Lord Jesus. Touch, Lord. Touch, Lord. Anoint Jesus. Anoint Jesus. Anoint Jesus. Anoint Jesus. Anoint. Bless that couple, Jesus. Touch, Lord. Touch that girl, Lord. Anoint, Lord. Anoint, Lord, that girl. Touch, Lord, that couple. Touch, Lord. Touch, Lord. Touch, Lord Jesus. Anoint, Lord Jesus. Pour out your spirit, Lord. Pour out your spirit, Lord. Pour out your spirit, Lord Jesus. In your name, in your holy name, we command, Lord. In your holy name. तुझ्या पवित्र नाव, तुझ्या पवित्र नाव आपोसम्या, आपोसम्या, आपोसम्या जेसू, आपोसम्या जेसू, आपोसम्या. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 सुम्याचे आशीर्वाद जोडूंक तयार जावया. गवया गीत येद्या व्हडा साक्रामेंता. येत्या व्हडा साक्रामेंत सस्तानामा करूया, पुर्विल्ल्या त्या रुपा बोता नव्यो रिती आदार्या, सलवोटवेच्या घसघतीशा भावार्थाचे बोलदिव्या, जसे बाप तसेच पुत्र उल्हासाने स्तुतीसा, पदवी महिमा ससना ससना एका ताळ्यान हर्षिता, तुका तुज्या स्पिरितान समासामी नावार्था. आमेन. प्रार्थुया. ये देवाविची साक्रामेंता घाल तुज्या कश्टाचो उगडा तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडून सबल सदांच आमचे दे आमी बगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या भोव पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. तूं आमचो राय धनी म्हूण वळखून तुका प्रणिपात करता आनी तुजे मुखार दिंब्यांनी पडून आमचो मान तुका पाटयता. तुजें रायपण, तुजो अधिकार, तुजी पदवी, तुजी महिमा आमच्या जिवितान, आमच्या कुटुंबांत आनी आमच्या हरी एकाच्या जिवितान, आमच्या समाजेन, आमच्या देशांत, आमच्या संवसारान परजळून दी म्हूण आमी मागता. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन.